वॉटर सप्लाय ऑफिसा कितें आयला तुमी? आमकां उदक ना म्हण केन्ना उदक ना? कितले दीस जाले? आतां 7-8 म्हयने जाले. पयलीं उदक बरें येतालें, आतां उदकूच येना. ह्या तर 4-7-8 दीस साप उदकूच ना आमकां. मातशें येयलें जाल्यार आमकां सकयल लोकां येयलें मेळ्ळ्यार वयर लोकां ना. कितले वेळ येता दिसांतल्यान? एकूच थंय येयलें तें सुद्दां बंद करतात. कितले वेळ अशें दिसांतल्यान? दिसांतल्यान कितले वेळ येता म्हणटा काय? एक दिसाक कितले टायम अशें येता? कितले? अर्द वर, एक वर, 2 वर? 2 वर येयल्यार 1 वर 2 वर येता. येयल्यार तें बी सारकें आमकां भरपा मेळना. कितल्यां येता? टायमींग असना तेंगेलो. 12 येता, 12 येता, 9 येता, टायमींग ना. मग केन्नासून प्रॉब्लेम जालो आता? 8 म्हयने जाले आता. 8 म्हयने जाले? पयलीं सारकें येतालें? 24 वर उदक चालू उरतालें. 24 तास? कित्याक प्रॉब्लेम जाला? कित्याक तुमी ऑफिसांत गेल्ले न्ही थंय? कितें सांगलां? कितें तुमकां? तेमी आतां सोडटा म्हूण सांगलां. सोडटा म्हूण सांगलां. पूण आतां कितले 6 म्हयने जाले म्हणले तुमी? 8 म्हयने. 8 म्हयने तुमी कांयच करूं ना आशिल्लें? विचारलें बी ना तांकां? मातशें सोडटालें, मातशें आमगे कमी न्ही तें वापरप. मातशें सोडटालें तितलें पुरता. आतां बंद दवरता आमी बापाली येवची ना उदक अशें म्हण आमी पयलीं बंद दवरता इल्लेशें तें आमी वापरतालीं. टॅक्निकल कितें आन्सर दिता कोण? टॅक्निकल म्हणल्यार कितें आसा, आतां हांव इलेक्ट जाल्यार आतां 4-4.5 वर्सां जालीं. पूण 4.5 वर्सां भितर ह्या 8 म्हयन्यां पयलीं आमकां 24 तास उदक येतालें. ह्या लोकांक एकूच दिसाक उदकाची कंप्लेन नासली. उदक चालू आसतालें 24 तास. जेन्ना 7-8 म्हयन्यां पयलीं जेन्ना लोक सांगपाक लागले उदक येना, येयल्या पसून प्रेशर ना, जेन्ना हांवें ते येयी विचारले, पयलीं लेस्टर आसलो, मागीर तो म्हणपाक मातशें आज ब्रेकडावन जाला, मातशें एडजस्ट कर, पंप मातसो मोडला, रिपेरिंगा धाडला. ओके म्हणलें. परत मागीर तो येयी ट्रान्सफर जालो, मागीर दुसरो येयलो. तो येयलो म्हणपाक लागलो आपूण पळयता. तो येयल्यार कितलोसो तेंप जालो. तेंचोच लायनमॅन सांगलो लागले कोण येयलो तो आमी अजून वळखयत ना म्हणून. ताका खबर ना प्लांट खंय आसा, खंयचें पंपींग आनी खंय हें करता तें लिफ्ट करता तें. अशें वेळाचेर हांव एकदां डायरेक्ट हिंगा येयलो विजीट करपाक. तेन्ना येयल्यार तेंगे टाकी पंप मोडला आसलो. तेन्ना मागीर तेमकां रिपेर करपाक मेकानीक हाडले मडगांवच्यान. मागीर हांव तिका रातचे 8-8:30 म्हणून आमच्या वार्डांतले 2-4 जाण मंजुनाथ लक्ष्मण आमी रावले. आनी तें हें करून शेवट मागीर चवथी पयली काय केन्ना तरी तें गेल्ल्या. तें करून मागीर उदक सुट्टकीर मागीर आमी घरा गेला. पूण कोणाच्याच कडच्यान आन्सर म्हणटा क्लियर मेळना. हो तेजेर घालता, तो हेजेर घालता, पूण लोक हेतून सफर जाता. आमगेल्या त्या वाड्यावर लोक पळय आसा साईबाबा टेंपला कडेन आयटी कडेन, त्या लोकां कडेन म्हणटा खंयचे सिंटेक्स भरपाचें प्रोविजन ना. कित्याक ते ल्हान प्लॉट आनी ती नळ्याची घरां. दुसरी म्हणल्यार ते सकाळीं वयर कामाक गेल्ले लोक सांजची घरा कडेन येता. तें उदक न्हांवपा पडटा, रांदपा पडटा, सकाळ फुडें भुरग्यांक स्कुलाक धाडपा उरता, कपडे मळपा उरता. अशा वेळाचेर घरा कडेन येयल्यार नळ सोडीत जाल्यार एक थेंब सुद्दां उदक आसना. आनी हो 8च म्हयन्याक कित्याक प्रॉब्लेम जाला हे परत डिपार्टमेंटान तेंगे जेई सांगत येयल्लो आसा. कोणी सिरियसनेस ना हेजेर. पूण आतां वार्डांत लोकां सगळ्याक घेवन आमी येयी जेन्ना घेवन ऑफिसांत मेळ्ळे, तो एक ह्या प्लांटार येयलो आनी तेंचे भितर डिस्कशन जालां आनी तेमी कितें म्हणटा सोल्युशन ह्या 2 दिसां भितर काडटा म्हणलां. जर ह्या 2 दिसां भितर हो जो उदका प्रॉब्लेम जर सॉल्व जायना ह्या सगळ्या लोकांक घेवन तेंची कलेक्टर ऑफिसा सकयल तेंगे डिपार्टमेंटा सकयल हांव उपोशणां बसतलो. आयला आनीक सायटीर चॅक करपा आयले. एक्झॅक्टली सायटीचेर हांव सिच्युएशन कितें आसा तें पळोवपा आयला आनी हेजेर सोल्युशन काडटा. रोखडेंच काडटलो म्हूण सांगलें. 8 म्हयने जाले प्रॉब्लेम आसा म्हणटा ना. 8 ह्या हायटीचेर आसता तेंकां एक्चुली आमगे कितें लायट गेली किंवा लेवल ना तो थोडो इश्यू आसता. पूण तो आतां बुस्टर बसून कितें करून आमगे हायर ऑफिसरांक सांगून सॉल्व करपाक आमी ट्राय करतले. ओके. इश्यू सॉल्व जाता न्ही? इश्यू सॉल्व करतलो मॅक्झिमम. हांव जाता तितले ट्राय करता आनीक हायर ऑफिसरांक कळून हांव मॅक्झिमम सॉल्व करून दिता तेंचो प्रॉब्लेम. The voice for Coin.